संजय बाब, लोकसभेचे इलेक्शन तेकलेले आहा, दोन्ही पार्ट्यांनी फॉर्मां भरलेली आहा, जशें कितें रुलींग पार्टी BJP आनी तशें इंडिया अलायन्सांनी प्रचार जोरानूय चालू आहा, पूण विशय म्हणटा न्हू ते थंयच्या थंयच आसा. तुमचो बोमाचो विशय कितें सुटाव्याच्या वाटेर आहा का कशें कितें? बोमाचो विशय आतां पळोवंक गेलो जाल्यार जेन्ना 2010 पर्यंत तुमी विचारता आतांचें म्हाका, पूण 2010 पर्यंत ताका खबर आसा. तेन्नाय श्रीपाद भाऊ आमच्या बरोबर आसलो, ताका हो विशय कंप्लीट खबर आसा. आनी ते टायमार इवन तो बायपास पसून जाल्लो, पूण आतां तो जेन्ना रुलिंगान येयलो, आतां 5 वर्सां जायत येयली ताका, जाल्यार आयज पर्यंत आमी बोमान तर केन्ना हांवें जाल्यार पळोवंक ना ताका. हे 5 वर्सांक बोमान केन्नाच श्रीपाद भाऊन पांय दवरलो असो तो हांवें तरी पळोवंक ना. आतां 2 वर्सां, आतां ती 5 वर्सां सोडून दी, 2 वर्सां हे ताजें उदाहरण. 2 वर्सां खातीर इतले हे भोंवकार झडटा. आख्खे तुमी जाणा आसतले गोंयान सगळ्यात मोठो जर विशय गाजलो म्हादईच्या फाटल्यान तो जावन आसा नॅशनल हायवे बोमाचो. तो येदो व्हडलो बोवाळ जावन बसून भंडारी समाजाचे मॅक्झिमम लोक सफर जाता. थंय मॅक्झिमम भंडारी समाज आनी OBC म्हटल्यार ST समाज आनी जो बहुजन समाजूच म्हटल्यार जाता, जे एका तो प्रतिनिधित्व करता. आनी जे बहुजन समाजान सदांच ताका प्रेम दिला, आयज 25 वर्सां ताका प्रेम दिलो आमी, दोळे धापून ताका मतां मारताले, जाल्यार खंय तरी कुशेंच आसूंक जाय आसलें ताका, बाबा ते इतले 2 वर्सां झगडटा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार सगळ्या पेक्षा आमकां जर विश्वास आसलो जाल्यार श्रीपाद भाऊचेर आसलो, कित्याक आमी क्लोजली ताका पळयताले. ताका सेंटिमेंट्स आसा, ताका ती खोर्लेकारांची खबर आसली आनी आमचीय खबर आसली. सो मॅक्झिमम जे खोर्लेकारूय ताका मानताले आनी आमी ताका मानताले. ह्या कारणान आमी प्रत्येक फावटी तेज्या दारान पांय दवरला. आमी CMा कडेन वचोंक नासले, पूण आमी नॅशनल हायवेचो प्रोजेक्ट आनी सो तो ताका लागता, हे कारणान आमी प्रत्येक फावटी तेज्या दारान गेले. आनी आमकां खंय तरी आस आसली गडकरी सरा कडेन उलोवन खंय तरी तेज्या मार्फत हो सुटावो जातलो आसलो, पूण तेणें आमची निराशा केली. खंय तरी हिंदुत्व म्हणटा, राम मंदिर जालें, आज राम नवमी, आनी जशे देवळांचे विशय येता, हे विशय सरकार हेजेर सिरियसनेस कित्याक घेयना? तुमी आतां म्हणटा हिंदुत्वाचेर उलयता राजकारणी, जेन्ना हिंदुत्व मागीर ते देव देव करून नाचणारे हे लोक फक्त न्हू देवाची नांवां घेवन आपलें राजकारण कशें जातलें होच विचार करता. लोकांक कशें ते देवाचें हें दाखोवन ती मतां कशी आपल्या कडेन खेचून हाडप. एक्चुली आमी इतलीं वर्सां गोंयान रावता, आमी हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन हे केन्ना गोंयान तरी पळयलें ना. आमी सुशेगाद गोंयान जगताले. आतां तूं फाटलीं कितलींशींच वर्सां पयलीं, आयज जो प्रसंग येयला तुका हांव सांगता, आतां म्हाका 55 वर्सां आनी अनुभव म्हाका हे राजकारणांतलो कमीत कमी 40 वर्सांचो तरी आसतालो. हे 40 वर्सांक अशें राजकारण हांवें आयज पर्यंत पळयलें ना. जें राजकारण आयज येयलां पळय न्हू, आयज जो प्रसंग गोंयाचेर येयला ते एक वेगळ्या तरेच्यान येयला. आतां इतल्योय पार्टी जेन्ना एक जाल्यो एका हेजे कडेन शक्ती लडोवपाक, हेजें कितें तरी कारण आसतलें न्हू. खंय तरी लोकांक भयंकर मार बसलेलो आसा. हे 5 वर्सांक आमी पळयता, 5-10 वर्सांक अक्षरशः जें गोंय आसलें तें गोंय आयज आमकां दिसना. खंय जे सुशेगाद गोंयकार आसले, सुशेगाद जगताले, अरे ते जगणेच आमचें ना करून उडयलें आयज. आनी तरी आसतना आमचे गोंयकाराचे, ह्या गोंयकारांनी सगळें कितें आमचें गोंय कशें आसलें, हे गोंयान लोक येयल्या उपरांत ट्युरिस्ट परते ते गोंयान येवन सेटल जावपाची हें करताले. कित्याक आयज तूं मॅक्झिमम पळयता गोंयकार कमी दिसता, भायले लोक चड सेटल जाल्ले आसा. कित्याक तें गोंय आयज आमकां उरलेलें ना. आयज गोंयकार आमी गोंयकार गोंयकार म्हणोकूच उरले, पूण गोंयकारा कडेन आयज ती हेंच ना. गोंयकारपणूच सोंपलें आमचें. आयज जे सुखान आमी जगताले पळय तें सूख हेणी काडून व्हेलें आमचें. आयज तें सूख जर काडटले जाल्यार आयज प्रत्येक गोंयकाराक पोट तिडकीन भायर सरचें पडटलें आनी हे गोंय वाचोवपा खातीर आयज मतदान करचें पडटलें. आयज आमी खंय तरी एका देवसानाच्या फाऱ्याक सांपडटा पळय तशें आयज गोंया ह्या BJP सरकाराच्या फेऱ्याक सांपडलेलें आसा. आयज तूं पळयतलो जे आमी आस दवरून जे मतां मारली लोकांनी, आमी काँग्रेस आनी BJP म्हणून पळयना. आयज
आयज खरो जर विचार करतलो जाल्यार गोंयचो विचार करपाची गरज आसा. पार्टी म्हणून न्हू, पार्टी लेवल म्हणून न्हू. आयज खंय तरी आमकां गोंय सांबाळटले आमी आनी गोंयांक हे कशें मुक्त करतले हे विचारान आमी आयज मतदान करपाची गरज आसा. पूण म्हाका दिसता आयज दोळ्या मुखार चित्र जे दिसता पळय न्हू, आमचे जे लोक आसा इतले भरभटलेले आसा, ते लोकांक आयज विचारूच कित्याक ना काय असो म्हाजेर विचार पडलेलो आसा. अरे इतले दोळ्या मुखार डिस्ट्रक्शन दिसता, अशें आमचें गोंय काबार केलें. आयज आमकां जगपाक गोंयकारांक हे दिना आनी ते लोकां बरोबर आयज कशें भोंवता काय म्हणून हांव विचार करता. संजय बाब, पयलीं मोदीन फाटल्या टर्माक जेन्ना प्रचार चालू केलो तेन्ना गॅस सिलिंडर हो विशय हाडलो. मतदानाच्या दिसा असो तेणें आव्हान केलो की घरान पयलीं सिलिंडराक पांये पडात, आनी तेन्ना 400च्या वाटेर आसलेलो सिलिंडर, आनी मतदान करा बीजेपीक म्हटलेलें. आतां सिलिंडर 1100-1200च्या वाटेर. आतां इलेक्शन लागीं येयला म्हणून खंय तो वयर सकयल देंवयला, पूण साश्टांक नमस्कार घालपाची पाळी येयल्या. पूण मतदान इंडिया अलायन्साक पडटलें म्हणून काँग्रेसच्या प्रेजिडेंटान एक आव्हान केलेलें आहा जनतेक. हेचेर तुमी कशें पळयता? आतां पळय, जेन्ना कितें कोणूय फटिंगपणाक उलयता, खंय तरी आमकां मिसगायड करून जर सत्तेर येयले जाल्यार इतली 10 वर्सां जाली, 10-12 वर्सां जालीं, आनी हो गोंयकार दोळ्या मुखार जें चित्र दिसता तें सजमोंक जर शकना. ही सांगपा सारकी गोश्ट न्हू. तुमी आतां म्हणटा कितें म्हारगाय, आनी हे म्हारगायेचोच प्रश्न ना. आयज आमकां दुयेंसां कितलीं वाडलीं. आयज जगतले जाल्यार आमकां हें ना. आयज सुशेगाद जो मिडल क्लास आनी जो सकयल हेजो लोक आसा पळय, तांकां आयज अन्नाक पाद्रीशेर जावपाची पाळी येयल्या. पूण हेच लोक आयज ते मोठे लोक आसा ते घरान बसून सुशेगाद आमची मजा पळयता, आनी हे राम राम करून आमकां रस्त्यार नदता तेंच्या फाटल्यान. आनी मेन कारणीभूत कोण आसा सांगू तेका? हे जे आमच्या मताचेर ते सायडीन उडी मारून गेले पळय न्हू, तेणी आयज आमकां खंयचे नाच करून उडयल्या. कित्याक आयज आमी कोणा कडेन मागतले जाल्यार कोणाचेर विश्वास दवरतले? आयज विश्वास दवरतले तर कोणाचेर वयता? आतां मेन प्रॉब्लम जाला. आतां आमी म्हणटा कितें, जे बॉस आसा पळय ते उडी मारले आनी ते पार्टेन गेले, पूण कार्यकर्त्यांक तरी बुद्ध आसपाक जाय. बाबा हेणें आमकां फटयले आनी तो उडी मारून गेलो, पूण तो सांगता थंय आयज कित्याक? आयज तुमी पयले आसतले एक अंत्रोज मालाची एक बायट आयकली आसतली तुमी. तो सांगता 4,500 मतां म्हणटा अंत्रोज मालान जी बीजेपीक आसा. अरे आमी नालायक जावंक जाय. हो समाज वोट करपी आसा पळय तांकां लज दिसपाक जाय. आमच्या मताचेर आयज गॅरंटी जर तो एक उच्च दर्जाचो मनीस दिता जाल्यार हे बहुजन समाजान हे OBC ST जो लोक आसा तांकां आयज विचार करपाची गरज आसा. आमचो मतदानाचो हक्क जो आसा पळय तो कोणे तरी दुसऱ्यान आपल्या हातीन घेतलेलो आसा. तो आमकां डंबारी जशें पळय नाचयता, मदारी जसो नाचयता, डंबाराचो खेळ करता, तशें ते आयज आमचे कडेन खेळ करूंक लागले. म्हणजे ते मतां मार म्हणटले, थंय आमी मतां मारतले आनी आमच्या पांयार मारून घेतले. आयज मतदान म्हणजे कितें? प्रत्येकान विचार करपाचें आसा. मतदान हें आमचें गोंय राखपा खातीर जावपाक जाय, आनी आयज विचार करूनच मतदान जावचें पडटलें. कित्याक आयज आमचेर जो प्रसंग येयला पळय, आमी पळयता खंयच्या लेवलाचेर गेले ते. आमकां एकूच आस आसा, आयज जर तो सरकार जर खंय तरी गेलो जाल्यारूच हे गोंयकार जगतले आनी आमी खंय तरी सुशेगाद जगोंक पावतले. कोवीड येयलो, कोविडान खूब जाणांची मरणाय जाली. थंयसून जी अर्थवेवस्था ती सकयल पडली. हांगा लोकांक त्या टायमार जेवणाचे हाल जाले. वयल्यान काम गेले लोकांचे. काम म्हणटात, सरकार म्हणटा आमी कामाक लायताय म्हणटा, जॉब सेक्टर म्हणटा. हांगा जॉब म्हणटा ते आमच्या गोंयकारांकूय ना. हे इलेक्शन ही पोटतिडक म्हणजे ही म्हारगाई, हे देवळाचे विशय, हे खंय तरी फास्ट डेव्हलपमेंट हे जे जाता हो सामान्य मनशाचो आवाज हो आयकून घेयना हे सरकार. हे खेपो मतदान खंयचेय अशीं वयतले. आतां तुमी कोविडाचो विशय हाडलो. कोविडाचे विशय आमी दोळ्यांनी पळयला. अक्षरशः पांयां पडटाले लोक येवन हांगासर तळमळोन फडफडोन मेले. एकट्याक तर आपल्या आवय बापायचो अंतविधी बसून करपाक त्या टायमार जालो ना. त्या टायमार अन्नाक पाद्रीशेर जाताले. ती 2 वर्सां जी काडली लोकांनी पळय तेजो फरक सरकाराक पडलो ना. जे सरकाराचे घटक आसले पळय ते पांयां वयर करून तेणी कितें केलें तेजेर हांव वचना, तुमकां जर खबर आसतली. पूण जे लोक ते टायमार तळमळोन मेले, जेंच्यो फॅमिली काबार जाल्यो, अक्षरशः आमी दुखांनी रडले ते 2 वर्सां. पूण जेन्ना इलेक्शन येयलें
आमी लोकांनी कितें केलें. आयज जर जॉब म्हणटले जाल्यार आयज आमी आमचे जे फुडली पिळगी आसा ते पिळगेक फुडें जगपा सारकें दवरता जाल्यार आयज आमकां खंय तरी विचार करचो पडटलो. आतां आयज आमी तूं म्हणटा कितें भायल्यांक नोकऱ्यो मेळटा जाल्यार आमी गोंयकार उरल्या तरी खंय आतां हांगासर. मॅक्झिमम जर तो पळोवंक गेलो गोंयकार हे दिसत ना. आनी फुडें जर गेले न्हू हेज्या फुडें जर आनी पावले आयज जर ही BJP सरकार जर जिखली इलेक्शन तर ही जी हार आसा ही आमच्या विरोधी पार्टीची आसची ना, ही गोंयकारांची हार आसतली. आनी हो गोंयकार सारोकार रडटलो हेका बाबा आमी कितें केलें काय म्हणून. करतले आतां कितें जे तेंच्या फाटल्यान पयशा खातीर जावं आनी कित्या खातीर नाचता पळय बाबा भाई करून नाचता पळय तेंच्या खातीर आख्खे गोंयकारांक फोंडान घालतले आमी आनी आमी फोंडान पडटले. ते टायमार सगळो लेट जाल्लो आसतलो. विचार करतलो जाल्यार हेच फावटी करचो पडटलो. हो जो काळ आसा तो अत्यंत हेजो गोंया खातीर घातक आसा. तो जर आयज सांबाळ्ळो ना जाल्यार फुडल्या हेका आमी अक्षरशः काबार गोंयकार. एक टायम म्हणटा नारी शक्ती म्हणटा आनी हांगा ल्हान ल्हान भुरग्यांचे रेप जाता, मर्डरी जाता, बाकीच्योय मर्डरी चालूच आहा. हे क्रायम म्हणटा तो वाडत आहा, कंट्रोल ना. झिरो टॉलरन्स म्हणटालो पर्रीकर BJP त्या टायमार येयल्ली. हे तुमी कशें पळयता? आतां पर्रीकराचें उलयलें जाल्यार तुमकां सांगता हांव. आतां तुमी पर्रीकराचो विशय हाडलो. ह्याच पर्रीकरान त्या टायमार जाग्यार आमचो जो आतां पळय आमी त्रास काडटा पळय तें जावंक शकना म्हणून तो आमच्या फाटल्यान रावलो आनी त्या टायमार विरोधी आसतना तेणें आमकां हेल्प केलें आनी तो बायपास काडलो. आनी सत्तेर येयल्या उपरांत तेच लोकांक हे काबार करूंक उठल्या. म्हणजे इवन तेणी सांगले बसून न्हू त्या टायमार आमी तुमच्या बरोबर कित्याक आसले, कित्याक आमी विरोधी नासले. ही फकाणां चल्ल्या लोकां कडेन हेंची. हे जे काम करता ते फक्त सत्ते खातीर करता. म्हाका दिसता प्रत्येक गोश्ट जी जाता ती फक्त सत्ते खातीर जाता. जे पळय आमकां देवाचें हें दाखयता आनी कसलें हें फक्त सत्ता भोगपा खातीर दाखयता. हे लोकांक बऱ्याक पावपाक न्हू. आतां नारी शक्तीचो जेन्ना तुवें उल्लेख केलो आतां नारी शक्तीक विचार करपाची गरज आसा. कित्याक आयज जर पळयतलो इलेक्शनाक प्रचाराक जर पळयलें जाल्यार मॅक्झिमम नारी शक्ती आयज नटन तटन तेंच्या फाटल्यान नाचता. आयज त्या नारी शक्तीक विचार करपाचो आसा. आपलो जो घोव आसा तो आपलो म्हयन्याचो हें पळय आसा तो कसो जगता, तो सिलिंडर कसो घरान हाडटा, तें राशन कशें हाडटा, तो बावडो कसो चलयता हेजो विचार ते बायलेन केल्लो ना. ती कितें करता इलेक्शन येयलें म्हणटकूच हे बाबा आनी भाई सांगता येया रे हेका 500 रुपयान 200 रुपया ही गेली. पूण फुडलो जो 5 वर्सांचो काळ आसा आपलो जो घोव आसा तो कसो सोंसता, तो कसो जेलता आनी कशें घर चलयता हे त्या बायलेक खबर ना. आयज खरें म्हणजे हे बायलेन चिंतपाची गरज आसा. आमची म्हारगाय खंय पावली बाबा. तो आपलो घोव आसा पळय हो घोव आपल्याचो हेजो माथ्यार पेज घेवन घेवन डायबिटीज जावन प्रेशर हाय जावन हो मनीस बेगीन सोंपपाक पावला. जे मनीस पयलींच्या काळान 70-80 वर्सां काळ जगताले ते आयज 50 वर्सांय काडिना. हेजें कारण हें हें आसा. म्हणजे आतां शेवटचो म्हणल्यार तूं लोकांक कितें सांगूंक सोदता? म्हाजी मॅसेज एकूच आसा. आमी ठाम ठरयल्लें आसा. आमचेर जे अत्याचार जाले आतां प्रत्येक गोष्टीक भंडारी समाज ST समाज जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना भायर सरता. तुमी पळयलां आसतलें कोणी जर आमदाराचेर अत्याचार जाला जाल्यार भंडारी समाज रोखडे उबे जाता. आयज मॅक्झिमम बोमान जी आसा पळय प्रत्येक घरांत तुमी पळयतली भंडारी समाज OBCची घरां. जाल्यार जे टायमाचेर तेंचेर अत्याचार जालो तांकां मारून धरून जाणटेल्यांक भितर उडयले त्या टायमार एकूय शब्दान ह्या भंडारी समाजान कित्याक आवाज काडलो ना? फक्त जेन्ना राजकारण येता जेन्ना मताचें हें जाता जेन्ना आपलो स्वार्थ पळोवपा खातीर तेन्ना भंडारी समाज उबो रावता. जेन्ना भंडारी समाजाचेर खंयचो घालो घातलो गेलो त्या टायमार भंडारी समाजाच्या भावाची याद येना. आतां मेन म्हणजे जेन्ना तुमी इतकी पोट तिडक दाखयलेली आहा आनी आतां एक 15 दीस उरलेले आहा आनी ज्या प्रमाणे ही लोकांची खरीच पोट तिडक ही मतदानाच्या दिवशी दिश्टी पडटली का? आयज खरें म्हणजे हांव हात जोडून प्रत्येक गोंयकारा कडेन उलो मारता. राजकारण पळयनासतना आयज काँग्रेस RJ ती BJP ही पार्टी पळयनासतना गोंयच्या हितान आयज मतदान जावपाची गरज आसा. आयज आमचें गोंय खंय काबार जावपाचे वाटेर आसा ते कोणें हाडलें. आनीक जर 5 वर्सां फुडें गेली जाल्यार तेजो परिणाम
जो कितें जावपाचो आसा कितें भोगपाचो आसा तो दोळे समोर दिसोंक लागलेलो आसा. तो विचार जर आयज आमी हे मतदान करता आसतना चिंतले ना आनी आमी पार्टी आनी हेजे कडेन तेजे कडेन झगडोंक जर उरले जाल्यार गोंय आमच्या हातीन वचपाचें आसा आनी हे जे गोंय नश्ट करपाक फुडें सरलेले आसा तेंच्या हातीन तेंचे तावडेक परते आमी पडपाचे आसा. आनी आमी जे ठरयलां, आमी बोमकारांनी जे ठरयलां, आमी प्रत्येक गोंयकारांक उलो मारतले. आमकां विश्वास आसा फक्त जे आयज जर दिसता जाल्यार पॉलिटिशना पेक्षा न्हू लोकांची काळजी आसा, सिवील सोसायटीक आसा. जे NGOs बरे मनांतल्यान जे काम करता, आमी खूब NGO पळयले, तेंचे कडेन आमी खुबशे भितरल्यान काम केले. आमकां विश्वास आसा आयज जर हे NGOs जे NGO म्हण सिवील सोसायटीचे जे बरे लोक आसा गोंयांत ते आयज म्हाका दिसता खंय तरी बरे पार्टी कडेन उबे रावतले आनी आमकां गोंयकारांक न्याय दिवपाची ट्राय करतले. कित्याक आमची ट्राय तेंच्या बरोबर रावन हे गोंया खातीर झुडपाक मेले तरी बेत्तर. पूण एक सांगूंक सोदता आयज हांव, आमी मतदान करतले ते BJPचे एगेन्स्ट करतले. आमकां काबार केल्यार उपकारता आनी आमकां 100% काबार करतलेच. कित्याक ह्या BJP कडल्यान गोंयांक न्याय हो केन्नाच मेळचो ना. हो संजय तुका ह्याच स्थळान रावन सांगता. BJP जर येयली जाल्यार ह्या गोंयाचो नाइलाज आनी नश्ट हे गोंय जातलें हें 100% खरें आसा. हे काळ्या दगडावरची रेश आसा. थँक्यू.